कुरीस म्हळ्यार कितें कुरीस म्हळ्यार पितुळीचो वा रुखाचो वा फातरांचो वा सिमिटेचो न्हय कुरीस म्हळ्यार तुज्या जिविताचे स्वंत कश्ट तुज्या जिविताचे संत पिडाशिडा तुज्या जिविताचे वळवळे तुज्या जिविताची खंत बेजाराय सगळी घे जेजू फाटल्यान ये जेजू फाटल्यान ये जेजू फाटल्यान ये जेजू कितें म्हणटा कोण म्हजो सीस कोण पळय म्हज्या किसड म्हज्या आवय तुज्या आवय बापाय समोग करता तो म्हजो सीस जावंक नजो भाग्यवंतो खुर्साच्या जैताची परब आचरण करता भाग्यवंतो खुर्साच्या जैताची परब आचरण करच्या वक्ता या फेस्ताची चरित्रां जाणजोवची भोव वासपी जेजू खुर्सार मेल्लो जेरुसलेमांत आनी तो नीज कुरीस सोदून काडलेलो सुमार क्रिस्त शका म्हणजे जेजू आयलेल्या उपरांत 326 क्रिस्त शका 326 326 AD चक्रवर्ती रोमन चक्रवर्ती कॉन्स्टंटायनाची आवय भाग्यवंतो हेलेन ती एका यात्रेक पयणाक जेरुसलेमाक इस्रायलाक वेता आनी जेजूच्या जल्मातावन मरणा पर्यंत सगळे घडी तांची सुवात ती भेट करता आनी भेट करता करतना जेजूक खुर्सार उमकाळिल्लो तो कुरीस खंय आसा म्हणली आतुराई तिका सडता जायत्या लोकां लागीं ती इन्क्वायरी करता विचार विनिमय करता वो कुरीस खंय आसा आनी जेरुसलेमाच्या बिस्पो सा मार्क्यूस हाच्या मजतीन ती जेजू उमकळिल्लो नीज कुरीस सोदून काडता मेच्या 3 तारीख 326 इसवेन 3rd of May 326 AD आनी ह्या जाग्यार आपल्या पुता मारिफात एक व्हड जैत इगर्ज ती बांदयता जेजू मेल्लो जेजू खुर्सायलेले जेजू मेल्लो आनी जेजू जिवान जाल्ल्या त्या सुवातेर एक व्हड जैत एक इगर्ज ती बांदयता आनी त्या इगर्जेचें नांव आमकां सर्वां कडेन आसा आजून ती इगर्ज आसा द चर्च ऑफ होली सेपुल्कर म्हणून इगर्ज आनी ती इनॉग्रेशन जाल्ली सप्टेंबराच्या 14 तारखेर 335 इसवेंत सप्टेंबराच्या 14 335 इसवेंत चक्रवर्ती कॉन्स्टंटायनान आपल्या आवयच्या प्रेरणाक लागून हे इगर्ज ते थंयसर उक्तावण जाता आनी त्या इगर्जेंत वो कुरीस थंयसर ते इरेट करतात ते दवरतात फेस्त खंय तावन आचरणाक आयलें फेस्त जेन्ना इगर्ज सप्टेंबराच्या 14 तारखेर 335 इसवेंत म्हणजे 335 इसवेंत इगर्ज उक्तावण जाली त्या दिसा तावन ह्या कुर्साक आराधन कर्ण हें फेस्त आचरण करतले आनी त्या फेस्ताक नांव आशिल्लें वेनरेशन ऑफ द क्रॉस कुर्साच्या आराधनाचें फेस्त आशिल्लें हे कुर्साच्या जैताचें फेस्त कशें जालें सुमार 614 इसवेंत पर्शियाचो किंग राय 614 इसवेंत सिरिया आनी पॅलेस्टिनाचेर धाड घालता आनी ह्या इगर्जेचेरय धाड घालता आनी हांगा आशिल्लो कुरीस सोडून व्हरता आनी अशें 629 म्हणजे 629 इसवेंत एम्परर
एम्परर इराक्लियूस तो कॉन्स्टँटिनोपॉलाचो एम्परर म्हणजे चक्रवर्ती ताणें पर्शियाचेर झूज मांडून हो कुरीस जैतान पाटी हाडटा आनी जेरुजालेमांतल्या त्या देवळांत परत इस्टाब्लीश करता परत थंयसर उबारता आनी तें जावन आसा कुर्साच्या जैताचें फेस्त आनी तो कुरीस ताणें जैतन तो कॅप्चर करून पाटी हाडलेलो सप्टेंबराची 14 तारीख सप्टेंबराची 14 तारीख 629 14 सप्टेंबर 629 इस्वेंत आनी त्या दीस तावन ह्या फेस्ताचें नांव बदललें आनी कुर्साच्या जैताचें फेस्त म्हूण नांव वाडलें आनी आजून पर्यंत पवित्र सभेंत तें चलोवन आसा. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो ही फेस्ताची मोठी चरित्रा पूण ह्या फेस्ता फाटल्यान जायतो संदेश आसा. तुमी जाणात उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता कुरीस रुकाडातावन आयिल्लो पळय गे कुरीस गेदाळाय रुकाडातावन हांगासर कुरीस आसा कुरीस आसा रुकाडातावन आयिल्लो कुरीस रुकाडातावन हो कुरीस जेजूच्या काळार नालिसायाचो गुर्त जावन आसलो कुरीस हो कुरीस जेजूच्या काळार नालिसायाचो ह्या कुर्सार कोणाक जिवेशी मारचें आसलें सोरांक कुनिगारांक हत्याचारींक आनी कांटाळ्याच्या मनशांक कठोर शिक्षा जावन ह्या कुर्सार उमकळोवचें आसलें आनी हो नालिसायाचो गुर्त कित्याक म्हळ्यार ह्या कुर्सार उमकळयतल्यांक विणगे उमकळयतले विणगे कांयच वस्तू नासतना विणगे जिवीश मारून उमकळयनातले मोर्च्या फुडेंत उमकळयतले कुर्सार वळवळून ताणें मरो जाय आनी कट्ट्याची सुवात म्हणटात त्या सुवातेर जर तर एक कुरीस उबारलो आनी त्या कुर्सार एक मनीस उमकळ्ळो जाल्यार ताच्या बोबेक सगळे गीत एकठांय जाताले आनी तांच्या बोनचेन तांणी जीव आसतनाच तांच्या कुडीचें मांस खुंकून खाताले विश्वे खुंकून खाताले आनी ही बोबाट ही किक्राट तेंच्या सगळ्या लोकांक आयकताली आनी परत कोणूच असली चूक असलो गुन्यांव करूंक फुडें सरनातले चिंतनांत आयकतानंत कांप सुंटाली कांप देखून कोणूच असले प्रयत्न करिनातले भिरांकूळ कस्तांची एक शिक्षा कुरीस रुकातावन आयलो म्हळ्यार हांवें उत्पत्ती पुस्तकांत पळया आदाव आनी एवेन एका रुखाचें फळ केलें आडवरलेल्या रुखाचें फळ न्ही आनी देवाचें उतर मिकवून त्या रुखाचें फळ केलें आनी तांचें तें मरण आयलें पातकान संवसारी पांय तेंकलो रुखा वरवींच संवसारांत पातकान पांय तेंकलो पळया आनी पळया त्याच रुखा वरवीं परत मनशान सोम्या वरवीं जैत जोडलें ओत्तो कुरीस जावं पावलो जैताचो संकेत कित्याक निष्कळंक निरापराधी पवित्र म्हणलो देव ह्या कुर्सार उमकळ्ळो नालिसायाचो गुर्त आशिल्लो कुरीस पवित्रपणाचो संकेत जावन उबारलो आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो कुरीस पळया पातकाक कारण जाल्लो तो रूख आज जैताक कारण जावन बदललो आनी आमी खंडीत समजता मानून घेता देखून पिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भोव अपुर्बायान तो सांगता सैमान तो देव तरी त्या समान संपणा लब्धोंक रावूंक ना पळया सैमान तो देव पण त्या समान संपणा लब्धोन रावूंक ना आमचें रूप घेतलें पळया सगळ्या गतीन आमचे थंय तो जियेलो आमचे बरी तो जालो पातक मात्र सांडून आमचे गतीन तो जियेलो गुलामाचें रूप ताणें घेतलें आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवान ताका सांडून घालो ना देवान ताका अति उंच बारलो आनी दिलें ताका तें नांव आनी भगवजे म्हण ती देबी हरी एक देबी ताच्या नांवाक आतां आनी
सदांक काळ देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो कुरीस जैत असो जालो आनी ह्या कुर्साचेर दिश्ट लायलेले सक्कड बाचाव जातले सक्कड बाचाव जातले देखून हो पळया जेजून देवान दिल्लो कुरीस कलतेपणान उबारलो खांद मारलो जेजून अस्कत जाल्यार मनशा सैमान तो अस्कत जाल्लो जाल्यार खाणा विणे कांय थाने पिये नासतना अस्कत जाल्लो खंगल जाल्लो कुरीसवंक तांकां नातले तो पडतालो जाल्यार तो कांद मारतलो आदी पाड्यांच्यो गाडी आसुल्ल्यो पाड्यांच्यो गाडी आसुल्ल्यो बरें ती लोड गेल्या उपरांत न्ही ती गाडी उखलून न्हू पाड्यांच्या खांदार दिवंक आसली आनी दोगी पाडे बग्गोवन खांद दिताले जुवांक गाडयेच्या जुवांक बग्गोवन खांद दिताले जर तर गाडी आंबोडतेल्याक लोड चड आसा उखलूंक जायना जाल्यार पाडे दिमी घालन खांद दिताले पाडे म्हळ्यार पळया ही जडाई आमी उखलूंक ओडूंक तयार आसा तशेंच जेजू पळया तांकां नातलें ताका पूण जाल्यार ताणें खांद दिलो कुर्साक खांद दिलो आनी तूं कुरीस ववयलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी देवाचें उतर म्हणटा जो कोण ह्या कुर्साचेर दिश्ट लायता तो सासनाक बाळतलो हेच्या पयल्या वचपान गणान पुस्तकांत आमी पळयता इस्रायल परसा इजिप्तांतल्यान त्या मरुभुमींतल्यान मायंगवाक मोइजेच्या मुखेलपणा खाल सुमको नासली आनी ह्या वेळार ती थान येयली ती बुकेली ती थान येयली वताक सुकली करपली ती वताक असल्या भिरांकूळ स्थितीक ती वळख जाली मांस खावंक आशिल्ली कांयच मेळ्ळें ना हे संदर्भात ती रागिश्ट जाली खंय आसा तुजो देव म्हणाली मोइजेक आमी इजिप्तांत आशिल्ल्याव गुलामपणांत आशिल्ल्याव आमकां कस दिताले पूण पोटाक उणें नातलें थानेक गट्ट उदक आशिल्लें पोटाक खावंक आशिल्लें आमकां 24 वरां गोळयताले पूण आमी भुकेल्ले नाव थानेल्ले नाव कश्टल्ले नाव वताक करपल्ले नाव तुवें हाडलें आमकां सुडका दिता म्हूण हाडलें आमकां बाचावी दिता म्हूण हाडलें आरे ह्या मरुभुमींत आमकां वळवळयताय तूं आमकां कश्ट दिताय खंय आसा तुजो देव म्हणून मोइजेचेर उपराटलीं आरोनाचेर उपराटलीं फातर घेवन ताका मारूंक गेली आनी मोइजे देवा लागीं वचून तो हात उबार माग लागलो देवा म्हाका राख आनी माट्यांतले बिळांतले फातराच्या गिड्यांतले भिरांकूळ विकाळ स्वरूप भायर आयले खंय आसले गुतूना ते विकाळ स्वरूप इतलो स्वरूप भायर आयलो आनी कोण पळय थंयसर मोइजे विरोध उलयतात मोइजे विरोध झूज करतात आरोना विरोध झूज करतात तांकां मारूंक भायर सरल्यात फातरांक भायर सरल्यात तांकां सगळ्यांक साबले विकाळ सरप आनी सगळीं पेंड ओंकून पडले सगळे पेंट ओंकून पडले जायते मरण पावले थोड्यांक वीक सोडून गेले मात्र थोडे सोडून मरण पावले ह्या वेळार जायत्या जाणांची बायलो भुरगीं धांवन आयलीं मोइजेच्या पांयां पडलीं आनी म्हणालीं आमी तुजे विरोध देवा विरोध सूख धरली बक्षी आमकां बक्षी म्हज्या घोवान केल्ल्या म्हज्या दादल्यान केल्ल्या म्हज्या बापायन केल्ल्या सुखीक माफी मागता दम्मया बक्षी म्हणून मोइजेचे पांय दिरी लागलीं मोइजे बिरमो दिसली ह्या स्त्रियांची ह्या भुरग्यांची ह्या अनाथाची निर्गतिकांची बिरमो दिसली परत देवाक हात उबार माग लागलो आनी देवान म्हळें पितुळीचो सोरोप उबार रुखासो म्हणूंक ना त्या मरुभुमींत पितूळ नातल्ली रूख आसले जावंक पुरो पूण देव म्हणटा पितुळीचो सोरोप उबार कित्याक तो एक गुर्तू जातलो गुर्तो रुखासो हांव उबारसो आसा रुखासो कुरीस हांव उबारसो आसा ताचे फुडें तुवें पितुळीचो सोरोप उबारूंक जाय पितुळीचो कुरीस म्हणून ना जेजून देवान पितुळीचो सोरोप उबार सोरपाक सोरोपूस विरोध जाय सई खोटेपणाक सगळीं खोटेपणूच कानोडे सई
देखून पितुडीचो सोरोप उबार कोण पळे त्या सोरपाचेर दिसला मुजे उतर ऐकून त्या सोरपाचेर दिसला येता अबा अबा बाबा सोरोप साबलो त्या सोरपाचेर हांव दीस लायना म्हणून लायना दिसता सगळे पळयता तो मरतलो कित्याक तुका साबुलो सोरोप परचे तुवें दीस लायची सोरपाचेर देवाचें उतर पाथ्योन देवाच्या उतरा खालती मान घालून जर तर त्या सोरपाचेर तूं दीस लायताय तूं वाचतलोय बियान तूं दीस लायनाय देवाचें उतर आयकनाय आदाव आनी येवे बरी तूं मरतलोय पण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मैजेन सोरोप उबारलो पितुडीचो आनी जायते जण दीस लायलेले सगळे बचाव जाले दीस लायनातले मरण पावले आनी आज जेजू आमकां आपयता ह्या कुर्साचेर दीस लाया तुम्ही बचाव जातल्यात न्ही पळय आबले रुकाड कुर्साचे ताचेर काडलो संवसारा सोडवून कितें म्हणजे येया नमस्कार करूया आबले रुकाड कुर्साचे ताचेर काडलो संवसारा सोडवून येया नमस्कार करूया म्हणून आमी म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या कुर्साक आमी वेंग मारूंक आसा ह्या कुर्साचो पाटलाव करूंक आसा देखून जेजू म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी कुरीस म्हळ्यार कितें कुरीस म्हळ्यार पितुडीचो वा रुखाचो वा फातरांचो वा सिमिटेचो न्हय कुरीस म्हळ्यार तुज्या जिविताचे स्वंत कश्ट तुज्या जिविताचे संत पिडा शिडा तुज्या जिविताचे वळवळे तुज्या जिविताची खंत बेजाराय सगळी घे जेजू फाटल्यान ये जेजू फाटल्यान ये जेजू फाटल्यान ये जेजू कितें म्हणटा कोण म्हजो सीस कोण पळय म्हज्या किसड म्हज्या आवय तुज्या आवय बापाय समोक करता तो म्हजो सीस जावंक नजो कोण पळय म्हज्या किसड आपल्या गोवाचो बायले समोक करता ताणें म्हजो सीस जावंक नजो कोण पळय म्हज्या किसड आपल्या भुरग्यां समोक करता ताणें म्हजो सीस जावंक नजो म्हजो सीस जावंक आशयताय जाल्यार सक्कड सांग म्हजो पाटलाव कर बाचावी जोडतो लोई म्हणजे मोगाचे भाव भयणीनो म्हणजे जेजू जावन आसा देव सर्वस्व सैमान तो देव तरी त्या समाज संपन्न मला लब्ध रावंक ना ह्या सोम्याची आमी प्रथम रितीन आमी तसो मोग करूंक जाय उपरांत तसो आमी मोग भरपूर रितीन करता तेन्ना हांव म्हज्या बायलेचो म्हज्या घोवाचो म्हज्या भुरग्यांचो म्हज्या भाव भयणीचो संपूर्ण रितीन मोग करूंक शकता बिलकूल हांव चुको सोना म्हणल्यार सत देवाचें उतर आमकां दिता दुसऱ्यान ह्या कुर्साचेर आमी दिश्ट घालता खुर्साक पटलून धरता तेन्ना आमचे ते असले सगळे रोग सगळी पिडा शिडा सगळे कश्ट परिहार जातात देखून खंयसर भिरांत आसा खंयसर कावजिणी आसा खंयसर दुश्ट काय आसा खंयसर नाडीचे उपादर आसात देवसाराचे उपादर आसात थंयसर कितें उबारतात कुरीस उबारतात पळया आदीं व्हडल्या व्हडल्या गुड्यांनी कुरीस आसले कुर्साचे गुडे म्हणटाले त्या गुडे आसा व्हडलो कुर्सा गुडो तुगड्यांनी आसात व्हडले व्हडले कुर्सा गुडे कित्याक थंयसर भिरांतीचें आकांताचें वातावरण आसलें देखून लोकांक धैर्य येवच्या खातीर जैत मेळच्या खातीर त्या दोंगरा वयर इतल्या बोड कश्टांनी कितलीशी कितें फातर वोवोवन इटे वोवोवन थंयसर लोकांनी मजबूत कुरीस उबारलेले आसात जाल्यार तांची पात्येणी तांचो बरवसो निराशी जावंक ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजू आज म्हणटा तूं म्हजो पाटलाव करूंक आशयताय तुजो कुरीस उखलून घे तुजो कुरीस उखलून घेताय तेन्ना म्हजो कुरीस बळवंत जातलो म्हजो कुरीस म्हजो हळू जातलो कुरीस म्हाका वजन जावचो ना जेजू आजूनय कुर्सार उमकोळना आसा म्हणून हांगासर पळयता जाल्यार जर तर ह्या कुर्साक हांव कान मारता तेन्ना ह्या कुर्साक हांव कान मारता तेन्ना जेजूचो कुरीस हळू जातलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हळू जातलो देखून आमी आज कितें करूंक जाय ह्या कुर्साक अत्यंत पवित्र मान दिवंक जाय आसा गौरव दिवंक आसा दुसऱ्यान ह्या कुर्साचो भरपूर रितीन मोग करूंक आसा
तिसऱ्यानं हो कुरीस आमी गेल्लेडे उबारूंक आसा आनी सगळ्या खोटेपणाची सकत धांवडोंक आसा असले फाटला उदारी आमी जावंक जाय निमाणे कुरीस आमी एका सायडीन पळयता आनी एका सायडीन कितें आसा एक सायडीन कितें आसा खाली आसा हांगा आसा कुरीस हांगा जेजू उमकळटा वय गे हांगा जेजू उमकळटा हांगा कितें आसा कोणी ना खाली आसा ही खाली सुवात म्हाका आनी तुका जेजू म्हणटा एका सायडीन हांव उमकळटा आनी एका सायडीन तूं उमकळ आमी सांगात उमकळया म्हज्या जिविताचे कश्ट घेवन हांव उमकळटां तुज्या जिविताचे कश्ट घेवन तूं उमकळ जिवीत सुलाबायेचें जातलें जिवीत समाधानाचें जातलें जिवीत संतोशाचें जातलें पूण थोडे पटी जायते पटी आमी कितें करता सोम्या तूं उमकळ म्हाका उमकळोंक नाका म्हाका पुरसोत ना तूं उमकळून राव तूं उमकळ्ळ्या जाग्यार हांव मोगान घेता फाटली सुवात म्हाका पळोवंकूच नाका म्हाका उमकळोंक नाका म्हाका कश्ट नाकात म्हाका पिडा नाका म्हाका दूख नाका म्हाका नाका तूं का सोदीत साध्य जाल्यार म्हजे कश्ट निवार उजव्या कुशीच्या स्वरा बरी आमचें मागणें म्हज्या मोगाच्या बोबडान तशें आसूंक ना जेजू म्हणटा ये म्हजे सांगात उमकळ एक सुवात तुजे खातीर हांवें दवरल्या वय म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो त्या कुशीन आमी उमकळोंक आसा म्हणजे आमच्या जिविताचे कश्ट आमी फूड करूंक आसा धैर्यान उखलून घेवंक आसा तो मात्र आमी जिवी जोडूंक शकतले हांव असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार दिवन दिवन मागया सोमयाच्या कुर्साचो मोग करूंक कुर्साक आराधन करूंक कुर्साक वेंगोवन धरूंक कुर्साक उबारूंक सगळे कुर्सा वरवीं सगळे कोटेपण पयस करूंक जायची कृपे देणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां फोव जावं दी म्हूण मागया परत कुर्साक आराधन करून एक पोटी गावया आपले रुकाड कुर्साचे ताचेर उमकळ्ळो संसारासू सोडवंदा नमस्कार करया आमेन.